मोगळा बापा मोकलो वेळ तुझ्या हातांत आमी समर्पण दिता आमकां तुझ्या हातांत समर्पण दिता आमी स्टडी करता आसतना तूं आमकां शिकय पवित्र आत्म्या तुका आमी स्वागत म्हणटा ह्या जाग्याचेर तूं आमचो शिकवणदार म्हूण आमी ओप्पता आनी तुका गौरव दिता सोम्या आमचे स्थकी आमी कितेंच करूंक शकना तुवें आमकां शिकोवचें जावन आसा तुवें आमकां जाणवाय दिवची जावन आसा रेवलेशन दिवचें जावन आसा उगडापण दिवचें जावन आसा तुजें उतार कशें आमी समज जाय ती सारकी समजणी तुवें मात्र आमकां दिवयेत आमचें ओपिनियन नाका आमचें इंटरप्रिटेशन नाका बगार तुवें कितें तें अशें लायगी तूं कितें सांगोंक आशेताय गी तें आमकां तुज्या उतरांतल्यान तूं समजय आमकां कळीत कर आमच्या मेटांक दिवो जावं आमच्या वाटेर आमकां सारक्या रितीन चलोवचो उजवाड जावन आमचें थंय तूं काम कर आमकां तूं चलय आमकां तूं बळ दी आमकां आत्मीक काण चड आनी चड फावो जावंक आनी तुज्या राजाचे संबंदी तुज्या गुणा संबंदी आनी कितें आमी स्टडी करता त्या संबंदी सारकी समजोनी आमकां येशे जंय ह्या माध्यमांत तुका महिमा जावं दी म्हण आमी आशेता तक्कड तुज्या हातांत समर्पण दिता सारक्या रितीन रेकॉर्डिंग जावं दी आमी आयकुचें जावं दी उलोवचें जावं दी उतार वाचचें जावं दी हर एक तें तुमचो कंट्रोलांत घेवन तूं आमकां चलय म्हण मागता जेजूच्या पवित्र नांवान आमेन. ओके, आयची स्टडी जावन आसा द पर्पज ऑफ ट्रायल्स टेस्ट एंड सफरींग म्हण सांगून एक कश्ट अनवरां दुगदनी परीक्षा दूख हें सक्कड सबार संगती आमच्या जिवितांत आसता आसतना तसो उद्देश ताचें कारण कितें आनी तसो उद्देश कितें म्हणलें आमी पळोवचें तें कित्या खातीर आमकां येता आनी कोणा तावन तें आमकां येता ते सक्कड विंगड संगती आमी पळोवंक प्रयत्न करया आनी आमचे काळीजांनी आमचें मोन उक्तें दवरया पवित्र आत्म्या कडेन सांगया पवित्र आत्म्या तूं आमकां शिकय आमकां थोडे फावटी वेळाच्या अभावा निमती थोडे फावटी आमी आमसर करना वचचें जाल्ले निमती आनी सक्कड तें डिटेल्डान थोडे फावटी पळोवंक जायनातले वरवीं आमकां पवित्र आत्म्यानच आमकां तें विवरण आमकां अचमचे रितीन आमकां दी जय आमच्या क्वायट टायमार जावं दी थोडे फावटी हांगासर जावं दी थोडे फावटी हेरा वेळार जावं दी आमकां सडीत ताचे एक जाणवाय वस्तू दिता सो देखून कितलें आमकां साध्य जाता तितलें आमी विवरण आनी तें पळयता आनी देवाच्या आत्म्याक तें काम करूंक आमी सोदचें जावन आसा सो एक ह्या टिचींगाचो उद्देश कितें म्हळ्यार सबार फावटी आमी चिंता क्रिस्त थंय आयले तक्षण सक्कड सारकें जाता आमी गॉस्पल दितना जाल्यार सुवार्ता दितना जाल्यार सबारांक आमी सांगता तूं क्रिस्त थंय आयले क्षण चड तुजी समस्या ही पयस जाता संतोष समाधानांत सर्व जैत ताचे उपरांत कांय हें आसना म्हूण सांगून थोडे फावटी आमी सांगता आमची पातयेनी जावी तशी म्हूण सांगून पूण देवाचें उतार कितें सांगता कितें देवाच्या उतरांत आसा आमकां थोडे फावटी आमची परीक्षा पळयता की देव ह्या आमचो स्वभाव तो बदलूंच्या खातीर खंयच्याय संगतींक कश्टांक तो उपयोग करता गी देवानूच थोड्यो संगती करच्यो गी आमचेच वरवीं जातात गी सैतान आमचे वयर खंयचेय कश्ट हाडटा गी अनवरां हाडटा गी दगदोनी हाडटा गी खंयचे तें पुरा सक्कड आमी तें पळयत आसतना थोडे खंयचे संगती आमच्याच सुखे वरवीं जातात खंयच्यो संगती सैताना मुखांतर जातात खंयच्यो संगती देव धाडटा वा देव तें जावंक परमिशन दिता एलाव करता ह्या परवानगी दिता तशें जाल्ले वरवीं म्हणल्यार आमी समजोंक आमी प्रयत्न करया ओके सो तर आमी उडास दवरचें आरंभारत क्रिस्तांव जिवीत म्हळ्यार ती इंग्लिशान सांगतात नॉट ए कालें बेड ऑफ रोजस फुलांची गजदी म्हणून आमी म्हणटा ह्या तसलें एक रितीचें न्हय तें म्हाका एक कंतार एक उडास येता एक कंतारांत अशें म्हणटा ही हॅज नॉट प्रॉमिस्ड अस कालें ही नेवर सेड दॅट देर वील ऑलवेज बी सनशायन ही नेवर सेड दॅट देर वील बी नो रेन
He only promised a heart full of singing at the very things that once caused pain. ताणें तुका थंयसर कितें एक एक बरो हवो या वताचे तसले एक ब्राइट साइड तसले एक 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 जिवीत ताणें तुका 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 केदाळय आसता म्हूण ताणें सांगोना कितें तुका तुका पावस येवचो ना या तुका जरी कडेन उदका कडेन तुका दारबस्त मेळचे बरी तशें आसचो जागो तो तुका फावो करना म्हूण ताणें सांगोना. हे सकड आसा तो दिता, पूण खंयच्यो संगती तुका तुका एका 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 वेळाचेर तुका एक मस्त कश्टांच्यो म्हणले बरी आसात या दुखाच्यो म्हणले बरी आसात, बेजाराक कारण जातात, त्याच संगतींत तुका तुका कितें करूं सांगता ए हार्ट फुल ऑफ सिंगींग. तुका तुज्या काळजांत तसल्या संगतीन तूं पाशार जाता न्हय, एक संतोष दादोसकाय देव म्हजे सांगता आसा, देव म्हज्या पक्षाक आसा, देव फाटल्या आदल्या हप्त्यान न्ही ताच्या आदल्या पयलींच्या हप्त्यांत आमी आयकल्याचा संदेशा प्रमाणे सर संगती त्यो वायट म्हूण दिसल्या संगती सयत, पाड म्हूण दिसल्या संगती सयत तांतू सयत देव म्हज्या बऱ्याक सकड करूंक शकता म्हणलें तें चिंत आसतना, देव म्हजे सांगता आसता आसतना देवाची कृपा म्हाका पुरो म्हूण सांपावलाक सांगिल्ले बरी, म्हजी कृपास तुका पुरो म्हूण सांगून तसो हात म्हजे सांगता आसा, तो म्हाका सांबाळून धरता, तो म्हजे बोवारी वेडो घालता, दुस्मान म्हजे मुखार उबो रावल्यारी तें कंतार आमी ते आमच्या मोगाचें कंतार आसा, तो आमकां वेडो घालता, दुस्मान म्हजे मुखार पळोवंक तो करता, दुस्मान पळोवन आसतना ताचे मुखार म्हाका मेज म्हणटा, तें सकड म्हाका कळटा. हांव त्या when I pass through the valley of the shadow of death, even त्या दुखाच्या त्या कश्टांच्या या इवन मरणाच्या सावळेंतल्यान हांव पाशार जाता आसतना त्या दळाय तो म्हजे सांगता आसा, तो म्हजे बोळ जावन आसा, ताचो सांगात म्हाका आसा, ताची बुजवण म्हाका आसा, ताचे धैर्य म्हाका आसा, तो म्हाका सांबाळून धरता म्हणलें तें म्हाका कळटा. सो विथ दीस इंट्रोडक्शन आय वॉन्ट टू गो फॉरवर्ड. हांव म्हाका मुखार वचोंक जाय जे तर आमी उडास दवरया आमच्या जिवितांत सकड जेजू सकड कितें फकत एक एवरीथींग तें सोबीत सुंदर जावचें बरी या संतोषकायेन दादोसकायेन तशेंच मेळचें म्हणलें बरी, म्हजे कश्ट पुरो गेले म्हणलें बरी, तसलें जिवीत जेजून खंयसरी सांगोना. ताणें म्हळां कितें, तुमी तुमचो कुरीस वाहो न्हू म्हज्या फाटल्यान येवंक आसा, तुमकां इन्कार करूंक आसा, अशीर वाटेन तुमकां चलोवंक आसा म्हूण. ओके, उडास आमी दवरल्यार त्या वेळा आमकां मस्त सुलभ जाता. आमी कश्टांतल्यान पाशार जातना थोडे फावटी आमचे कडेन आमच्या सवालांक जाप आमकां मेळनासतना, आमकां कोणाय तावन जाप मेळनासतना, आमकां मस्त जाणां सल्ला दिता आसतना या तांचे आलोचन सांगता आसतना, तांचे ओपिनियन तांचे आमकां एक समाधान जावचे खातीर ती सांगता आसतना त्या दळाय आमकां एक उडास आसता, कितें, म्हजो देव म्हजे सांगता आसा, सर म्हज्या बऱ्याक करता म्हूण सांगून. ओके, तें तर आमी ही स्टडी करता आसतना आमी उडास दवरया. आमकां एक उद्देश देवाकय आसा, देव ताच्या उद्देशांत सर आमकां बरें करचे खातीर, बरें जावचे खातीर आनी आमचें कॅरेक्टर तें बरें करचे खातीर तो करता. आनी आमी मुखार तें वाचून वेता आसतना थोड्यो संगती उतरां ती आमी पळयत आसतना आमकां सर तें कळी जातलें. म्हाका ह्या वेळाचेर एक बुका विशीं म्हाका सांगूंक जाय. हांव दिल्ली आसतना तो बूक हांवें वाचलो, फर्स्ट टायम हांवें वाचलो, पॉल बिल्लिमर म्हूण. हांगा मस्त जाणांक ताचे विशयान गुर्त ना जावंक पुरो, पास्टर रॉकाक एकल्याक कळीत आसा जावंक पुरो. पॉल बिल्लिमर म्हूण सांगून डोंट वेस्ट युअर सॉरोस म्हूण ताणें एक बूक बरयला, आनी एक बूक बरयला डेस्टिन्ड फॉर द थ्रोन म्हूण सांगून. मेळ्ळ्यार वाचयेत तुमकां, मेळनातल्यार डोंट वरी अबाउट इट. ताणें कितें सांगचें म्हळ्यार तुजी ती दूख, तुजें ते बेजाराय ती वेस्ट करनाका, विबाड करनाका. देवाक तांतूय एक उद्देश आसा, तुका तो तयार करता, तांतून तुका शेप दिता, तांतून तुका तो एका मुखार व्हरतें एक काम जावचे खातीर तुका तो तरबेत करता. तुका रायार त्या डेस्टिन फॉर द थ्रोन, तुका एका सिंहासनाचेर बसोंक. आमकां कितें देवाच्या उतरान सांगता, मुखार आमच्या फुडल्या जिणेंत कितें म्हणटा, देव आमकां सिंहासनाचेर बसोवन आमकां राजवटकी चलोवंक या जजमेंट करूंक या फैसलां करूंक तसले एका
जाग्याक तो आपोवन व्हरता. सो आवर कॅरेक्टर इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आमचे ते कितें जावन आसा, आमचो स्वभाव, आमचें नेचर तें बरें जावचें, आमचें कॅरेक्टर तें त्या एका आडळतें करतेल्या, एक रूल करतेल्या त्रोनाचेर बसून एक सारक्या रितीन नितींत चलोवंक गरज आसच्या त्या एका कॅरेक्टराक, त्या एका स्वभावाक तो आमकां तयार करता. तर खंयचेय आमच्या जिवितांत जालें जाल्यार, खंयचेय आमकां दुखाची स्थिती आमकां येत जाल्यार इट इज डोंट वेस्ट युअर सॉरोस तो सांगता. कित्याक म्हळ्यार तातूंत देव बरें करता, तुका रूपीत करता, तुका तो मुखार एक बरें एक दुसऱ्यांक एक ब्लेसिंग जावचे खातीर तुका तयार करता म्हणून ते उतार त्या बुकान तो बरोवन आसा. ओके, सो आमच्या जिवितांत मस्तपटी विश्वासघात जाता, आमकां निराशा जाता, डिस्करेजमेंट्स येतात, आमी आशिल्लें आमकां मेळना, मस्त संगती घडटात, थंयसर कश्ट आमकां येतात, अनवरां आमकां येतात, दगदोनी आमकां भोगूंक पडटा, परीक्षा देव आमची परीक्षा पळयता गी आमकां कित्याक कशें जाता म्हणलें, तशें सबार संगती आमचे हातूंत घडटात. ओके, सो सांत पावलान एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत न्हय, एफेसकारांक तो सांगचें तें आपोस्तलांच्या कृत्यांत, धर्मदूतांच्या कृत्यांत ताणें ताचे सांगात, तांचे त्या सभे सांगता, त्या मालगड्यां सांगता, आनी तांचे कडेन उलयत आसतना तो सांगता एक उतार, आनी तें जावन आसा Acts chapter 20 verse 27 तो सांगता, I did not fail to give to you the whole counsel of God. तुमकां संपूर्ण देवाची मांडावळ शिकोवंक म्हण, थंयसर देवाची मांडावळ म्हण आसा. इंग्लिशान सांगता I did not withhold the whole counsel of God. या देवाची संपूर्ण शिकवण, या देवाचे संपूर्ण कितें संपूर्ण ती बुधबाळ, संपूर्ण समजणी, उपदेश, मार्गदर्शन, माहित, सलाह म्हणून आमी घेवे. ताचे मिनींग, वर्ड मिनींग आमी पळोवचें जाल्यार ते सकट होल काउन्सील म्हणटा आसतना सकट तें आसा थंयसर. ती मांडावळ मात्र न्हय, खरी एक संगत, तांचो सकट तें आटापून आसा. तो सांगता सकट हांवें तुमकां विवरसिलां. आनी आमची ह्या बायबल स्टडी करता आसतना आमी तें पळोवचें जावन आसा. द होल ब्रॉड बेस तें सकट आमी पळोवंक आशेता. आनी त्याच खातीर जाता तितलें हांव तें कवर करून पळयता खंयच्या रितीन म्हूण सांगून देव म्हाका आनी आमकां कुमक करून दी. ओके, सो 2 Timothy chapter 3 verse 16 and 17 ते एक उतार हांव मस्तपटी ते कोट करता, आनी आज जाल्यार आमी परतून एक फावटी थंयसर पळया. 2 Timothy chapter 3 verse 16 and 17 सर देवाचें उतार तें आमकां आयिल्लें ते कित्या खातीर म्हणलें आमी तें वाचया. आनी तें अशें सांगता, देवाच्या प्रेरणाकार बरयल्लें सगळें पवित्र पुस्तक शिकोवन दिवंक, सूख केल्ल्यांक बेस्तावंक वा सुखिती दिवंक आनी बरे जिणेची तरबेती दिवंक उपकारता. हे परी देवाचो भक्त पुरतो प्रवीण जावन सर बऱ्या कामांक तरबेत जाता. सो देखून वी डू नॉट वॉन्ट टू बी एज फार एज पॉसिबल, माय अटेम्प्ट विल बी ऑलवेज, म्हजें कमिटमेंट देवा मुखार आनी तुमचे मुखार तें कमिटमेंट. आय डू नॉट वॉन्ट टू बी एकच दिशेन एकच तें दन रावंक न्हय, खंयच्याकी वी वॉन्ट टू सी द होल काउन्सिल ऑफ गॉड, सगळ्या पवित्र पुस्तकांत एक उतार घेवन न्हय. आनी आय हॅव ऑल्सो डिसायडेड अनदर थिंग, आनी ती देवाचे उतार येता आसतना ते कॉन्टेक्स्टांत पळोवंक, त्या खंयच्या कॉन्टेक्स्टांत तें सांगलां ते जाल्यार आमकां नीज अर्थ कळटा. फॉर एक्झाम्पल आमी मस्तपटी कोट करता फिलिपियन्स chapter 4 verse 19 I can do all things through Christ who strengthens. It is a often misquoted scripture, आनी आमी हर एकाकी तें सांगता. आमकां करूंक जायनातलें खंयचें आसा त्या सकडाकी क्रिस्ता मुखांत हांव करूंक शकता म्हण. चूक न्हय कोण ना, तुका तशें भोगता जाल्यार यू कॅन टेक इट, बट सांत पावलान तशें खंडीत सांगलें न्हय तें. ओके, सो आमी समजूंक जाय सांत पावलान खाली 2 संगती विशयान ताणें सांगलें थंयसर. एक उणेपण आसता आसतना when there was lack of enough finances, and when there was plenty, in that context त्या एका कॉन्टेक्स्टान तो सांगता. ओके, तें आमचे आयची स्टडी जाल्यार तेंच बेजीस दवरून आमी मुखार वचोंक पळयता हांगासर. सो ताणें सांगचें कितें म्हळ्यार
म्हाका दादोशी आसतनाय म्हाका उणेपण यावाग नಮಗೆ ಕೊರತೆ ಇರುತ್ತದೆ म्हाका उणेपण आसा ते पयशांचे अडचणी आसा म्हज्यो गरजो सुलाभान त्यो वदकसून मेळनात म्हजे कडेन धराळतेसर ना उणें आसा तसल्यान तांतूय हांव तृप्त जाता चड आसले तळे तृप्त जाता इन दॅट कॉन्टेक्स्ट इट इज मेन्शन सो देखून आमकां केदाळे ते उतार येता आसतना ते कॉन्टेक्स्ट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट and I am going to strive to always maintain that henceforth because God is speaking to me a lot of things and आमी स्टडी करतना ते पळयते आसा आनी सतत आमी वचचे जाल्यार देवाच्या उतरांत आमी वाडचे जाल्यार इट इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट प्रिंसिपल दॅट वी हॅव टू कीप इन माइंड सो आज आमी ते पळयत आसतना सो Isaiah 43 verse 2 आमी या थंयसर आनी एक स्क्रिप्चर आसा it will tell us it is not a rose bed for us it is neither it is a garden of thorns या एक कांट्या कुंट्यांचेंच ते एक थॉट म्हणले बरी न्ही थॉट म्हळ्यार इंग्लिशान थॉट न्ही आय एम टॉकिंग अबाउट थॉट कोंकणीन थॉट म्हणजे गार्डन ऑफ thorns it is neither both it is a mixture of both life has all the sweetness or sometimes difficulties te amka te kolaje so Isaiah 43:2 and with corrections sound 43:2 te wasta okay hangasar correction karna te sangta tu utkantल्यान वेशी जाल्यार न्ही आमच्या बायबलान बरयलां वेशी जाल्यार न्ही तू उदकांतल्यान वेतना ओके सो हांगा ट्रान्सलेशनान मिस्टेक जाल्यार आमकां सूख समजून आमकां साध्य आसता सो उदकांतल्यान वेतना वेन यू पास थ्रू द वॉटर्स तू उदकांतल्यान वेतना तू पाशार जातना सो दॅट मिन्स वॉट इट कन्वेस इफ म्हण लक्षान थंयसर एक प्रोबेबिलिटी आसा म्हळ्यार जावं येत जायनासतना जावं येत तू पाशार जाशी जावं येत या जायना जावं येत पूण हांगासर इंग्लिशान ते स्वस्थ आसा ओरिजिनलान ते स्वस्थ आसा वेन यू पास थ्रू दॅट मिन्स इट इज सर्टन तू खंडीत पाशार जाताय म्हणून अर्थ ओके तर तू उदकांतल्यान पाशार जातलोय हांव तुजे समें आसतलो नयांतल्यान तूं वेतना वेशी जाल्यार न्ही नयांतल्यान तूं वेतना खंडीत वेताय तूं वसोंक आसा हांव त्यो तुका बुडोवच्यो नात उज्यांतल्यान तूं चलतना तूं लासून वेसोनाय उज्याच्यो जिबो तुजें भस्म करच्यो नात कित्याक हांव सर्वस्पर तुजो देव इस्रायल पवित्र देव तुजो सोडवणदार ओके सो ते उतार आमी सारकें घेता आसतना आमकां स्वस्थ कळटा कितें असल्यो संगती क्रिस्तांव जिवितांत आसतल्यो सांपावलो तिमोथीक बरयतना सांगता पेद्रू सभेक उल्लेख करून बरयतना सांगता कितें म्हणून गॉडली शॅल सफर परसिक्युशन म्हणून तूं केन्ना कोणीय मनीस एक देवोत जिणी जियेत आसतना देवाक मेसवंजी जेजूक मेसवंत सगळी जिणी जियेता जाल्यार सगळ्या सारक्या रितीन तो जियेता जाल्यार केदळापुणी ताका ते कश्ट येवचे खंडीत आसात ओके सो आमी ते उडास दवरया सो आज हें पळयतना सो लेट मी आस्क वन क्वेश्चन हू ब्रिंग्स टेस्ट एंड ट्रायल्स टू ए क्रिश्चियन्स लायफ आमच्या जिवितांत कोण हे टेस्ट परीक्षा या कश्ट या दगदणेक कारण कोण ते हाडटा म्हण सांगून सो तीन सोर्सेस आय वॉन्ट टू लुक एट 3 सोर्सेस तीन सोर्स म्हळ्यार कितें कारण या कोण ताका कारण जातात म्हण सांगून ओके फर्स्ट आय वॉन्ट टू लुक एट आवर ओन मिस्टेक्स आमच्यात चुकी सो आमच्यात चुकी कारण जातात आमच्या कश्टांक आमच्या दगदणेक आमच्या बेजाराक आमच्या दुखीक ओके आमी सपोज आमी एक सिग्नल रेड सिग्नल आसतना आमी ते उल्लंघन केलें जाल्यार कितें जाता वी सफर द कॉन्सिक्वेन्सेस दॅट इज इफ द पुलीसमॅन इज देर थंयसर तो पुलीस आसून तुका धरता जाल्यार ताका कितें जाता तुका ती शिक्षा जातात सो आमकां सुलाभ जाता की ते फायन भरता आसतना आमच्या सुखे खातीर आमच्या सुखे खातीर थोडे फावटी आमच्या कश्टांक आय एम जस्ट गिवींग दॅट एज एन एग्जाम्पल मस्त संगती आमच्या जिवितांत जातात आमी केल्ल्याशें आमकां
ते भोगूंक आसता थोडे फावटी मस्त कश्ट येतात आमी केल्ल्या चुकी वरवीं घरांत गोबायला मध्ये जावयात कुटुंबा मध्ये जावयात सैरान मध्ये जावयात या नेबर्सा मध्ये जावयात या सभेंत जावयात आमची आमची थोडे फावटी आमी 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 कितें वमतांव खंडीत तें उतार गॅलेशियन्स चॅप्टर 6-7 कितें सांगता कितें तूं वमताय तें तूं लुवताय ओके कितें तूं वमताय तें तूं लुवताय सो इट इज गॅरंटीड सो मस्त फावटी आमी कितें वमतांव त्या धर्मान ताच्या निमती आमी कश्ट लुवतांव कश्टाक कारण जावचें तशें आमी वमतांव आमच्या उतरां वरवीं आमच्या करण्या वरवीं आमच्या रिलेशनशिपांत आमी कशें वेव्हार करता आमच्या बिझनेसांत कशें वेव्हार करता एकामेका कडेन कशें उलयता कितें आमी वमता त्या प्रमाणे आमी आमी लुवता गॅलेशियन्स चॅप्टर 6:7 कितें म्हणटा कितें तूं वमताय डोंट बी डिसीव्ड सेज डोंट बी डिसीव्ड तूं मोस करून घेनाका तुकाच तूं कितें सांगता 6:7 तुमकांच तुमी फटयनाकात तुमी फटवून पडनाकात फटय नाकात देवा लागीं केळोंक जायना ते मनीस वमता तेंच तो लुवतलो जो कोण आपल्या कुडींत वमता तो कुडींत हांव कुसड्याचें पीक लुवतलो पूण जो कोण आपल्या आत्म्यांत वमता तो ससनाच्या जिविताचें पीक लुवतलो ब्रॉडर सेन्सांत आमी पळोवचें जाल्यार लेट अस लूक एट वन मोर स्क्रिप्चर कनेक्टेड टू दॅट इज इन लूक चॅप्टर 6 हांगा बरोवन दवरुना लेट्स लूक देर Luke chapter 6 verse 37 and 38 आमी पळयलें 36 आतां पळया जाल्यार 36 onwards 36 to 38 let's see what it says okay देखून जसो तुमचो 36 आतां वाचता हांव just to give a broader sense of that लुवच्या विशयांत वमच्या विशयांत आनी लुवच्या विशयांत देखून जसो तुमचो बाप दयाळ तशी तुमी दयाळ जाया हेरांची जडती करिनाकात आनी तुमची जडती जावची ना हेरांचेर अपराधी म्हूण फैसल दिनाकात आनी तुमचेर अपराधी म्हूण फैसल जावचें ना हेरांक बक्षिया आनी तुमकांय बक्षणे मेळटलें हेरांक दिया आनी तुमकांय दितले बरत्या मापान दामून हालोवन आनी बरोवन वम तशें मेजून तुमच्या लेसान घालतले ज्या मापान तुमी मेजून दितात त्याच मापान तुमकांय पाटी मेजून दितले ओके मस्त पटी आमी हे स्क्रिप्चर वी लिमिटेड टू मीन फायनान्शियल ब्लेसिंग तूं कोणाक कशें तूं दिताय तशें तुकाय मेळटा म्हूण सांगून मस्त जणांनी ऑफरिंग घेतना तें स्क्रिप्चर सांगचें आसा टीव्हीचेर आमी पळयता दुसऱ्याने सांगचें पळयता मस्त आमी आयकलां जावयात मस्त जणांनी सांगता आसतना ओके सो इट नीड नॉट नेसेसरिली बी and need not necessarily be nay it is not at all finance and मात्र सांगचें न्ही तें it is about everything तूं कितें वमताय कितें तूं दिताय खंयच्या मापान दिताय तूं बरें करताय जाल्यार बरें तूं लुवताय तूं आशिर्वाद दिताय जाल्यार आशिर्वाद तूं लुवताय समाधान तूं वमताय जाल्यार समाधान लुवताय मोग तूं वमताय जाल्यार मोग तूं लुवताय द्वेष तूं वमताय जाल्यार द्वेष तूं लुवताय तूं वमताय जाल्यार झगडें तूं लुवताय दॅट्स गॉड्स प्रिंसिपल प्लीज अंडरस्टँड सो आमी तशें करता आसतना आमी खंयच्या कश्टांत आमी वेता खंयच्या मिसअंडरस्टँडिंगांत आमी येता खंयच्या झगड्यांनी आमी पाशार जाता ते सकड इट इज आवर ओन डुईंग मस्त संगती आमींत केल्ले वरवीं आमी भोगी जाय पडटा आमच्या उतरां वरवीं आमच्या करण्या वरवीं आमी कितें करता जावयात त्या क्रिस्तांत येवच्या पयलीं आमी केलां जावयात आनी तसो फळ आतांय आमी भोगता आनी ते आमी आतांय समा करूं ना जाल्यार वी वील कंटिन्यू विथ इट आमी सारकें करचें बरें कितें आमी केल्लें आसा जाल्यार सो हू ब्रिंग्स ट्रायल्स हू ब्रिंग्स ट्रबल्स कोण एका क्रिस्तांवाच्या जिवितांत पयल्या सुवातेर आमीच करूंक शकता आमी एखाद्या वेळा रक्त मासांत आसून शरिरा भावांत आसून संवसाराच्या रिती प्रमाणे आनी आमच्या त्या पोरण्या सैमा प्रमाणे आमी कितेंय करता जाल्यार then we are sowing trouble हांव जेन्ना एक्लेसियास्टिसांत त्या उपदेशकाच्या पुस्तकांत प्रसंगीच्या पुस्तकांत there is a scripture if you sow trouble you will reap trouble so आमी कारण जावयात ओके सो सेकंड संगतीक आमी येवया सेकंड संगतीक आमी येवया कोण कारण जावयात सैतान डेफिनेटली सो हांवें फर्स्ट ताचें नांव काडून हांवें
not with any intention. I have just written down in that order. Okay, देखून. So सैतान आमका तो राखून रावता. कितें करूंक आमचो ते द्वेष करता. कित्या खातीर म्हळ्यार आमी ताका फावो नातले आमकां फावो जाला. आमकां बाग तें फावो जाला. आराधन पयलें करतालो तो, पूण ताणें तें आराधन ताचे कुशीक वोन घेवंक प्रयत्न केलें. आतां देवाक मोगाचे आमी जाल्या. आमी ताच्या हुजीर येता. आमी ताका आराधन करता. आमी ताचे पूत आनी दुव जाता. ताका ताचे तावन कितें ताणें कळवून घेतलें गे ते सगळ्याक आमी बाध्यस्त आसा म्हणलें बरी. ओके, जस्ट दिस इज माय थॉट प्रोसेस. हांवें चिंतचें तें. ओके, सो इफ टू हेल्प अस अंडरस्टँड. सो तो आमचो दुस्मान जावन आसा आनी आमकां बरें तो खंडीत आशेना. केदाळे बरें आशेना. सो तो ते सकट आमकां वायट करूंक तो राखून आसा. सो तो आमच्या कश्टांक कारण जाता. ओके, सो स्क्रिप्चर्स मस्त आसात विशयान, बट आय एम नॉट गोइंग टू गो टू ऑल द स्क्रिप्चर्स. हांवें येदोळ सांगलें बरी. आमकां उडासाक येतात जाल्यार ते उडासाक आमी हाडया. ते ताणें विरोध करचें, ताणें कारण जावचें. दगदोनेक कारण कोण? तो जावन आसा. क्रिस्तांवांच्या दगदोनेक, सभेच्या दगदोनेक सकट देखून जेजून ते जाल्यार सांगतानाय तुजी सभा हांव बांदतलो आनी पाताळाचे दारवटे. देंवसाराचे ते कामां, ताची योजना ती ताचे विरोध सुफोळ जावची ना. तर ताचे ते कामां आसात म्हणून जालें. तो आडखळ हाडटा म्हणून जालें. द किंगडम ऑफ गॉड अँड किंगडम ऑफ हेवन आर एट वॉर अगेन्स्ट वन अनदर. ते केदाळे ते जाता आसतना सो आमी देवाच्या राजांत आसले आनी ह्या संवसारांत हांगासर आसले. सो वी बिकम द टार्गेट फॉर हीज अटॅक. सो तशें जाल्ले वरवीं आमकां ते कश्ट आसात. आमी उडासाकारचें जाल्यार एक उदाहरण आमी हांगासर पळोवया जॉबाच्या जिवितांत. फर्स्ट चॅप्टरांत तावन ते अरम जाता. देवूत ताका सांगता सैतानाक. देवूत ताचे विशयान साक्ष दिता. असलो एक देवोत मनीस, प्रामाणीक मनीस, असलो साक्षसो मनीस ताचे तसलो तूं दुसरो कोणी आसा गी म्हणलें बरी. त्या अर्थान देव सैताना कडेन उलयता आनी सैतान थंयसर कितें करता? देवा कडेन परमिशन घेता आनी ताचे जॉबाक लुकसाण हाडूंक, ताच्या कुडीचेर, ताच्या आस्त बदकाचेर आनी हर एकाचेर ताका ते आपडूंक देव ताका परवानगी, परमिशन दिता, ओप्पिगी दिता करूंक. तर कोणाक सकट ताका कितें सर जाल्लें ताका कारण कोण? ताका सैतान कारण. सैतान करता ते. आमच्या जिवितांत कारण कोण? सैतान. सो फर्स्ट आमी पळयलें आमीच कारण जावयेत. दुसऱ्यान आमी पळयता सैतान ताका मस्तपटी कारण. मोर देन वी एवर थिंक ही इज रेस्पॉन्सिबल फॉर मेनी थिंग्स दॅट वी सफर. ओके, सो तो करता. आनी तिसरें it is God's dealings. Okay, surprised you may be sometimes. That is the truth. आणि देव मस्तपटी आमकां आमची परीक्षा करता म्हणून देवाचे उतार सांगता. ही टेस्ट द स्पिरिट्स ऑफ मॅन म्हणून देवाचे उतार सांगता. ही टेस्ट तो आमकां आमची परीक्षा घेता म्हणून सांगता. आनी हें करूंक परीक्षा म्हणटा आसतना हांगासर तपासणी करता. आमचे कॅरेक्टर तें बरें करचे खातीर तो मस्त संगती करता म्हणून सांगू. एक उतार आमी पळोवया. एक न्ही, मोर देन दॅट. आय जस्ट रिमेंबर्ड वन स्क्रिप्चर. सो हांगा बरोवन नातलें. दॅट ऑल्सो वी वील लूक एट Psalm 11 verse 5. सो तें आरंभ जाता. बऱ्या तशेंच नसत्या मनशांची सर्वस्पर तपासणी करता. कीर्तन 11 5वें वचन सांगता, बऱ्या तशेंच नसत्या मनशांची सर्वस्पर तपासणी करता. तो तांची परीक्षा घेता. ओके, सो मालाकीच्या ग्रंथांत 3ऱ्या अध्यायांत आमी पळोवचें जाल्यार थंयसर एक स्क्रिप्चर आसा. तो लेवीच्या पुतांची ती भांगर कितें सांगता तें वाचया. मालाकी. रूपे नितळ आणि निर्मळ करतल्या सोनारा भाशेन तो आपल्या आसनार बसतलो. लेवीच्या पुतांक तो नितळ करतलो.
रुपया आनी भांगारा परी तो तांकां निर्मळ करतलो तेन्ना प्रामाणीकपणी सर्वेस्पराक बेटोवण्यो करूंक तांच्यान जातलें ओके सो आमी पळयता हांगासर कितें करतलो तो नितळ करतलो ही डज दॅट आनी एक आमी जुवांच्या वांजेलान 15व्या अध्यायांत आमी वाचता जेजून त्या दाखवाले विशयान सांगता आसतना इट इज गॉड हू डज दॅट ओके तर एकाक आमी थोडे फावटी आमी सैतानाचेर दूर घालचे न्ही सैतानान केलें म्हणचे न्ही देर आर सर्टन थिंग्स गॉड डज इट कितें म्हण सांगता थंयसर की तो सोवरता खंयच्या कोणाक सोवरता फ्रूट दितल्यांक फळ दितल्यांक तो सोवरता कित्याक तो आणखी चड तो तांणी फळ दी जाय म्हूण सांगून ओके हेब्रावान बरयल्ल्या पत्रांत मागीर आमी पळोवया चेसून ते उतरांत सो देखून आमी उडास दवरी जाय सो थोडे फावटी देव तें करता तो देव थोडे फावटी कश्ट येवंक सोडटा तो कश्ट धाडटा म्हळ्यार मुणयेत एलाव करता म्हणचे जाल्यार मुणयेत तुमकां कशें तें करूंक जाता आमी वी वील गो थ्रू सम स्क्रिप्चर्स एंड वी वील ट्राय टू अंडरस्टँड ओके सो आमी थोडे फावटी सूख समजणी आसली ती काडया आमच्या मतीन तावन ह्या तिनी संगतींनी सो दिस इज जस्ट वी आर जस्ट इंट्रोड्युसिंग द सब्जेक्ट एक ते एक आमी पळयते आसा ताचे विशयांत आनी चड आमी आनी एका मुखल्या स्टडींत आमी तें कन्क्लुजन करतना आमी चड रितीन तें समजतले हांव सो ह्या तिनांत आमची प्रतिक्रिया कितें हाऊ इट शूड बी what should be our attitude आमचे एक मनोभाव कितें आसा जे आमचे प्रतिक्रिया कितें आसा जे what is our response to it ओके आमी स्पंदन करचें कशें जावन आसा या खंयचे कारण या कोणे हाडले म्हूण आमकां आमी पळोवचे आमी वी हॅव टू सी इज इट बिकॉज ऑफ माय मिस्टेक्स am I under attack? Is it God who is allowing it or God who is bringing it? Is it God who is pruning me? देव म्हाका प्रून करता आसा की हांवें चड फळ दिवचें म्हणल्या खातीर या देव म्हाका तयार करता की मुखार कितें हांवें करूंक आसा त्याच्या खातीर म्हजे कॅरेक्टर तो म्हाका तो शेप दिता की म्हाका तो रूप दिता की म्हाका तो रूपीत करता की कडय म्हाका आमी कंतार म्हणटा रायट कडय म्हाका दी म्हाका नवें रूप सो ताणें कडोवंक आसा जाल्यार देन कडोवचें सुलाभ न्ही हांव कितें आसा तें बदलूंक म्हजें एटिट्यूड म्हजें हांवें करची रीत थोडी ती बदलूंक आसा जाल्यार ही वील टेक मी थ्रू ए प्रोसेस इट मे नॉट बी टू माय लायकींग हांव मागता आनी मागीर मागोन जाल्ल्या क्षण देवान तें करता आसतना हांव सडनली हांव रेब्यूक करूंक सुरू करीन जाल्यार सैताना कित्याक तूं अशें करताय म्हण सांगून आनी गॉड मे बी सेयींग टू अस सन इट इज नॉट सैतान हांव करते आसा तुवें मागलें न्ही गे त्या खातीर हांव करते आसा म्हूण थोडे फावटी सांगता जावया सो वी शूड नो आमकां कळीत आसा जे कोण कितें करते आसा देवाचो हात गी या मनशाचो हात गी दुस्मनाचो हात गी सैतानाचो हात गी कोण हाका कारण म्हणल्यार आमकां कळी जाय सो वॉट इज द बेस्ट कोर्स ऑफ एक्शन always come before God, submit to him. ताका अधीन जावन ताच्या हाताखाला आमी आसूं जाल्यार कोणाकच कितेंच ताच्या कुशे भायर आमकां कोणाकच आमचे विरोध कितेंच करूंक जायना ताच्या म्हाका तुका आपटलो तो म्हज्या दोळ्यांच्या बावलेक आपटटा म्हणून सोम्यान सांगचें ओके सो आमी ते उडास दवरया ऑलवेज लेट अस रिमेंबर दॅट सो आमी कारण जाल्यार कितें करूचें आमी वी हॅव टू रिपेंट एंड कमीट आवर वेज टू हिम आमी आमची सूख वळखून आमी बोगसने मागून आमी कितें सारकें करूंक आसा की तें सारकें करून आमी कोणायकी पाटीन दिवंक आसा जाल्यार तें पाटीन दिवंक आमी कोणायकी दुखयलां जाल्यार आमी बोगसने मागून आमी फाटल्यान बेश्टे खबरो केल्यात जाल्यार आमकां तें सत कळटा आसतना आमकां सत एका जवळ आनी एक मनीस सूख आसा जाल्यार ताचे विशयान खबरो करूंक आमकां कसलोच अधिकार ना आमी कर्ण कोणाकय तशें केलां जाल्यार इट्स बेटर वी आस्क फॉरगिवनेस आमी बोगसने मागचे तांचे कडेन बोगसने मागचे देवा कडेन बोगसने मागचे
सो देवाकडे आम्ही बघसने मागचे. फर्स्ट थिंग, रिपेंट अँड कमिट आवर वेज टू हिम. Psalm 37 verses 5 and 6 आम्ही वाचया या वेळाचेर. कीर्तन 37 5 and 6. म्हाका उडास आसा, आम्ही दिल्लींत आसतना एकल्यान म्हाका ते एक प्रवादान दिवन बरोवन दिल्ले. आनी he may not have known the implications of what he wrote, but we went through a very hard time. And आमकां थोडे फावटी समजना देव आमकां पाशार जावंक सोडटा. ओके, त्या Isaiah 43 आमी वाचले बरी. आमकां तो पाशार जावंक सोडटा, पूण आमकां तो बुडोवंक सोडना, आमकां तो भस्मन वचोंक सोडना, आमकां तांतूंतल्यान पाशार करता. फर्नेस. So there are scriptures in the Bible. I'm not going to take there because I am not prepared to share those today. And he said, "Santa, I have plucked you as a firebrand." म्हणून सांगून तुका त्या गुजान तावन हांवें काडलो, कित्याक तुजे तावन वरतें काम करचे खातीर. सांत पावला विशांत अनानियासा कडेन देव कितें सांगता, जेजू कितें सांगता, वचून ताका वचून ताचे वयर तूं मागणें कर. ताका हांवें विंचला प्रत्येक तरान. कित्या खातीर? म्हजे खातीर तो सफर जातलो, म्हजे खातीर साक्ष जातलो. राया मुखार, पदवेदारा मुखार, पदवेंत आशिल्ल्या मनशा मुखार तो रावतलो, साक्ष जातलो, आनी म्हजे खातीर मस्त सोसूंक आसा ताका म्हूण सांगून ताका ताणें विंचलें ताचे खातीर. ओके, तो आमी उडास दवरूंक आसा. थोड्यांक ताच्या मोगाच्याक. हो गॉड गिव अस द ग्रेस टू अंडरस्टँड. थोडे फावटी कोण आसो तो सड्ड मोग करता, कोणाक चड उपाय करूंक आशेता, तांकां तो तसल्या संगतीन चड पाशार जावंक सोडटा. कित्याक तांकां चड करपा जाय जे नॉट द कितें दॅट दे मे नॉट टेक ग्लोरी टू देमसेल्स. तांकां ती तांतूंत ते महिमा तांकां घेनासतना केदाळे सोम्याक महिमा दिवंक तो सकच्या खातीर तांकां तो तांतूंतल्यान पाशार जावंक सोडटा. ही अलाउज and he takes them through that, but he not withhold his hand, grace, his blessing, his goodness from them, but he will cause them to go through loneliness. थोडे फावटी सबार फावटी तांकां त्या एका एकसूरपणान तो वचोंक सोडटा, एकसुऱ्या जाग्याचेर तांकां रावयता. कोणी सांगात दिनातले बरी तो दिवंक थंयसर आसनातल्या त्या जाग्याचेर तांकां तो व्हरता. कित्याक तांचे सक्कड तांचे ते एक कॉन्फिडन्स, सक्कड तांची ओंदवणी, सक्कड तांचे एक डिपेंडन्स ते सोम्याचेर आसचे खातीर. सोमी मात्र तांच्या जिवितांत सक्कडी जावचे खातीर, ताचे बळ, ताचे धैर्य सरी एक सोमी जावचे खातीर, सोम्याक लागीं आसचे खातीर, सोम्याचो ताळो आयकचे खातीर, ताच्या मोगाचे जावचे खातीर तो ताका थंयसर तो सोलोवन तो व्हरता. Psalm 37 verses 5 and 6. तुजी वाट सर्वेस्पर आसची परती, ताचेर विश्वास दवर आनी तो सगळें सारकें करतलो. तो सगळें करतलो. हांव कित्याक सारकें करतलो म्हणल्यार म्हाका उत्तना. सो इट सेज तो सगळें करतलो. तुजें नितीवंतपण उजवाडा बरी परजळ अशें करतलो, आनी तुजो न्याय दनपरांच्या प्रकाशा बरी. सो तें तो करता. वर्स 4, सर्वस्पर थंय तुजो संतोश सोद, तुजें काळीज अत्रेकता तें तो तुका दितलो. ओके, सो हर एक तें पाशार जाता आसतना तुजी वाट, तुजें सक्कड समर्पण ताचें तें तूं कर. सो सैतानांत हांव तें येता जाल्यार आमकां कळटा जाल्यार आमी कितें करीचे. अगेन सो 2 उतरां आमी पळोवया, आनी नेक्स्ट गॉड्स डिलिंग्स ऑल्सो दॅट टायम त्या दाळा आमी कितें करूंक. जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 6-7 आमी वाचया, आनी 1 Peter 5 verses 8 to 9 आमी दोनी ते वाचया. ओके, जाकोबाचें पत्र 4 अध्याय 6 आनी 7वें वचन. ओके, हांगासर सांगता, देव गर्व्यांक मुखार रावता पूण कालत्यांक कुरपा दिता. देखून देवाक तुमी कालजया आनी देंवसाराक आड रावा आनी तो तुमचे तावन पळटलो. ओके, कितें सांगता हांगासर, देंवसाराक रावन जाय जाल्यार वॉट यू टू डू. देंवसाराक तुमी आड रावंक, तुमच्या सबळान तुमी रावंक शकनात. देखून यू ऑलवेज सबमीट टू गॉड.
देवाक तुम्ही अधीन जावा, ताच्या अधिकाराखाल रावा, ताच्या उतराच्या अधिकाराखाल रावा, ताणे दवरल्या अधिकाऱ्यांच्या अधिकाराखाल रावा. That is the safety. It's like an umbrella protection. God has given lot of protection to us. आम्ही उडास दवरया. Never rebel. Never rebel against God. Never rebel against God's word. Never rebel against God placed authority in the church or elsewhere. दुसरेकडे त्यांच्या विरोध उठून राहू नका, आड राहू नका. केदाळा तुम्ही देवाक सबमिट जाताय, देवाच्या अधिकाराखाल रावताय, देवान दवरल्या अधिकाराखाल रावताय, केदाळा तुका there is a covering upon you. तुका ते एक सत्रे बरी तुका ते प्रोटेक्शन असता. केदाळा सैतानाक तो आड राव, सैतानाक तो मुखार राव, तो केदाळा पळून धांवतलो. इफ यू इन योर ओन स्ट्रेंथ तुज्या सक्तेन तू रावशी जाल्यार तुका ताका सैतानाक तुका मुखार रावंक साध्य जावचें ना. ओके, सो ते आमी उडास दवरया. कित्याक जेजून सांगलें आमी उडास दवरया. जेजून कितें म्हळें, ह्या संवसाराचो अधिपती तो येता म्हणजे सैताना विशीं तो उलयलो, पूण ताका म्हजे थंय कितेंच ना. ही डजंट हॅव एनीथींग इन मी, ही डजंट हॅव ए फूट होल्ड इन मी. ताका हांवें कितेंच स्थान दिवंक ना. एका वेळा हांव ताका म्हज्या जिवितांत म्हज्या रेबेलियना मुखांत, बिकॉज वी नीड टू अंडरस्टँड द किंगडम ऑफ गॉड अँड किंगडम ऑफ सेटन. Kingdom of God is the main characteristics of the kingdom of God is submission, obedience, and the kingdom of Satan is rebellion, disobedience. Okay, एफएस गरांक बरयल्या पत्रांत आमी वाचता, हेरा कडेन वाचता आमी, rebellion and disobedience is the characteristics of the kingdom of Satan. So आमी एखाद्या वेळा ताच्या अधीन आमी रावून आमी ताकाच ताच्या विरोधात वचोंक जायना. कोणाच्या? सैतानाच्या. सैतानाक आमी अधीन खंयच्याय जाग्याचेर खंयच्याच संख्येन आसा जाल्यार वी कॅनॉट कास्ट हिम आउट, वी कॅनॉट स्टँड अगेन्स्ट हिम, अँड ही विल नॉट पळोवन धांवना. तो देवाक आमी अधीन जाय. ओके, देवाक आमी अधीन जातना. आनी 1 Peter 5:8-9, 1 Peter chapter 5 verses 8 and 9. जागी जाया, जागृत रावा, तुमचो वैरी देवसार गरज घालतल्या शिवा बरी कोणाक गिळचे म्हणून सोदून भोंवता, भावार्थान तीर रावन ताका तुमी मुखार रावा. हे संवसारान सगळ्यान ती शिंपडलेल्या तुमच्या भाव भयणीकी कसलेच कस आसात म्हणून उगडास दवर. ओके, सो कस्ट सैतानात जावन येतात. सैतानाक येता आसतना देवाक विधेय जावन भावार्थान सैतानाक तुमी मुखार रावा. ते जाल्यार तो पळोवन धांवतलो. सो देवात हांव येवचें जाल्यार कितें करीजे आमी? ते जाल्यार देवाक अधीन जावचें, देवाक अधीन जावचें आनी ताका सांगचें, जेजून म्हणलें बरी, नॉट माय विल बट युअर्स बी डन. देवा तुज्या अधीन हांव रावता. आमकां फाटल्या थोड्या दिसांनी तेंपां म्हयन्यांत जावयेत, थोड्या आयतरांनी ह्या बायबल स्टडी वेळार आमी आयकलीं ती उतरां थोडी आमकां उडासाक देव हाडटा जावयेत. ते दाविदान म्हणलें पळय, दाविदान कितें म्हळें? लेट मी फॉल इन टू द हँड्स ऑफ गॉड then fall into my hands of my enemies. म्हणजे दुश्मनाच्या हातान पडच्या की देवाच्या हातान हांव पडटा, देवाच्या हातान हांव पडटा. सूख करतना जाल्यार म्हणजे तूं सुखी वेळार जावया. त्या देवाचे डिलिंग्स म्हाका तो हें करता. कितें आमचे एकच ते एक आमचें समर्पण आसा जे देवा म्हाका तूं सोद, म्हजे भितर सोद, म्हणजे तें कितें पण वायट आसा जाल्यार तें म्हाका दाखय आनी तें म्हजे तावन तूं काड आनी तुज्या स्वताच्या वाटेन म्हाका तूं मुखार व्हरून वच. आनी तुज्या हातांत हांव म्हाका तें समर्पण दिता. तुज्या हातांत हांव सेफ. कित्याक? तूं काकूळदार देव, तुजी काकूळ तूं म्हाका सदांकाल मेळटा. आनी हांव तुजो पूत. तूं म्हाका शिक्षा लायशी जाल्यार तुजो पूत म्हूण तूं म्हाका शिक्षा लायतलो, तूं म्हाका सांबाळटलो. म्हाका शिक्षा दिल्यार, म्हाका गाय केल्यार तूंच म्हाका गूण करतलो, कित्याक हांव तुजो पूत. तें कॉन्फिडन्स आमकां देवात बापात आमचो बाप म्हणलें उडास दवरून. सो इफ इट इज द डिलींग ऑफ गॉड, वी सबमीट टू हिम. ताचे कडेन आमी विचारचें, देवा म्हाका कृपा दी, म्हाका दुखता, म्हाका कस जातात, पूण तूं कितें म्हज्या जिवितांत करतें आसाय गी तें हांव कुशेन ताका खाल जाता. तूं म्हाका सांबाळ. सांपावलाक म्हणलें बरी, ते जाल्यार ताची कृपा आमकां ती पावता. सो रिमेंबर, वॉट एवर बी द सोर्स, रिमेंबर, इफ वी सबमीट टू गॉड, Romans 8:28 will become true for us. आमी देवाक आमी समर्पण दिता जाल्यार आमची सूख जावं दी, सैतान आमच्या विरोध काम करता जावं दी, त्या देवाचे डिलिंग्स जावं दी, ते हर एक आमच्या बऱ्याक तो करता.
रोमागरांक बरयल्लें पत्र 8वो अध्याय 28वें वचन त्या विशयान हांव ते परतून वाचूंक वचना आमी सगळो संदेश आयकला प्रिवियस संडे सो सक्कड तें देव आमच्या बऱ्याक करता सो why does God test us or allow testing suffering to come to us so why does God test us आता देवातावन येवच्या त्या विशयान आमी प्रत्येक तरेन आमी पळयता या देवान एलाव करच्या त्या टेस्टिंगान देवूच धाडच्या टेस्टिंगांत आनी देव एलाव करच्या टेस्टिंगांत कित्याक तो एलाव करता म्हणलें आमी पळोवया ओके सो फर्स्ट थिंग is that pressure provides enlargement God wants us to grow pressure provides ಒತ್ತಡ येता आसतना आमी प्रेशर कुकर म्हणटा न्ही प्रेशर कुकर तांतू कित्याक ते वेगळी उकडचें कित्याक म्हळ्यार तांतू सक्कड फ्रॉम ऑल अराउंड द प्रेशर बिल्ड्स आनी ते सक्कड घडयेन उकडचे बरी ते करता ओके सो आमी पळयता मस्त प्रसंगती टेस्टेड अंडर difficult conditions कारांचे जावं दी दुसरे different products when they do it goes through they सांगतात it has gone through severe काले टेस्टिंग periods तसले एका संगतीनी पुरा ते पाशार करून ताचे ते स्ट्रेंथ या स्टेबिलिटी ताचे बाळविके ताचे कितलो ते सोसूंक शकता ते सक्कड ते पळयतात अँड सो देव आमकां आमची कॅपॅसिटी तो चड करूंक आशेता आनी ते साध्य फकत असल्या संगतींनी आमी पाशार जाता फ्रुटफुलनेस आमचे थंय चड जायचे जाल्यार ते प्रुनिंग आमी पळयता ते दाखवालीचे त्या उदाहरणांत 15व्या अध्यायात जुवांच्या वांजरांत 15व्या अध्यायात दुसऱ्या वचनांत आमी पळयता तो प्रून करता ते सोवरता म्हणून सांगून ब्रांचेस ते खंयचे हें दितात फळ नातले तो कटकन उडयता तो बिकॉज इट्स युजलेस पूण खंयचे फळ दिता तो आनीक चड फळ दिवचे खातीर तो ताका प्रून करता तो सोवरता आनी गरज नातले तो पुरो काडून उडयता आनी चड फळ तें आसाशें करता ओके ड्यूट्रॉनॉमी 32 वर्स 11 आमी पळोवया एक घडये पूण ताच्या पयले आमी उडास काडया कोणाचो जुजेचो उडास काडया ओके जुजेचो आमी उडास काडया जुजे त्या सर संगतींनी पाशार जाल्ले वरवीं अकरेक आमी त्या आदल्या संदेशांत ती आमी आयकलें जो चॅप्टर 50 वर्स 20 ते निमाणें तो सांगता तें अकरेक त्या घडयेर पावता आसतना भावा मुखार रावता आसतना जुजे सांगता कितें सांगता तुमी तें म्हज्या म्हाका पाड जावं कारण जाय तुमी म्हाका वायट करूंक चिंतलें पूण देवान तें बऱ्याक पडशें केलें जें आतां घडटा तें घडाशें करचे खातीर म्हणजे सबार लोकांचो जीव वाचोवचे खातीर ताणें अशें केलें कोणें केलें देवान केलें ओके मनशा मुखांत जावंक सोडलें ताणें ताच्या भावा मुखांत करूंक सोडलें पूण ताच्या योजना प्रमाणे इट वॉज ऑल गॉड्स प्लॅन जेजू पुरा सक्कड तें पाशार जावंक कारण कोण तुज्या आनी म्हज्या पाताक ऑफकोर्स पूण ताची विसवण आनी देवाची खुशी देवाचें योजन त्या सगळ्यान तो पाशार जालो ओके सो ते जावचे खातीर जेजून सर सोंसिचें पडलें ते फळ दिवचे खातीर सर सोंसिचें पडलें सो ही वेंट थ्रू सो देर इज अ प्रायस फॉर फ्रुटफुलनेस देर इज अ प्रायस फॉर गॉड यूजिंग पॉवरफुल वे सगळ्यांक त्या रितीर ते समजोवंक जायना ते मोल बांदूंक जायना आनी देवान विंगड लोकांक विंगड त्या टेस्टांतल्यान पाशार करून तांकां टेस्ट करून त्या प्रेशर कुकरान घालून त्या उज्याच्या त्या हातूंत पाशार करून विंगड आयदनांक विंगड रितीन तो उपयोग करता ओके स्ट्रेंथ घालून ओके सो I want us to look at that Deuteronomy chapter 32 verse 11 पळोवया and I think I want to look at maybe that we will see another time that we will see 32:11 Deuteronomy 32:11 okay द्वितीनियम 32 अध्याय 11 जशें आपलो
गोंटेर राखतलो गरुड आपल्या पिलां वयर जोंप काडटा तशें ताणें आपले पाकाटे उसोवन ताका धरलो आनी आपल्या पाकाट्यांचेर बसोवन ताका उखलून व्हेलो. ओके, सो let's read that also in English. Deuteronomy chapter 32 verse 11 in English. As an eagle stirs up its nest, hovers over its young, spreading out its wings, taking them up, carrying them on its wings. Okay, this is a beautiful picture. एक बहु सोबीत एक पिंतूर आमच्या मुखार पिंतरायला देवाच्या उतरांत आनी देव आमकां सांगता. ओके, ते गरुड कशें आपल्या पिलांक उबोंक शिकयता म्हणलें थंयसर तें आमी ते डिटेलान पळयल्यार मात्र आमकां कळटा. ओके, एक्चुअली ताणें त्या गरुडान आपल्या पिलांक त्या गोंटेरांत इंग्लिशांत स्वस्तांगा कळयता कितें ईगल स्टर्स अप इट्स नेस्ट. तो कितें करता ते एक्चुअली वंत उदाहरण करता की ती पिलां त्या गोंटेरांतली भायर उसळचे बरी तो करता की वाय ही वॉन्ट्स टू टीच देम टू फ्लाय. तांकां उबोंक शिकोवच्या खातीर गरुड तशें करता आनी ती कितें जातात ती एकच फावटी पडटात. तांकां येदोळ म्हणसर उबोन गोत्तुना ती सकयल पडटा आसतना ते तांचे पाकाटे येदोळ तांकां ते उसोवनी गोत्तुना वाऱ्याचेर ते फ्लाय करन उबोनी तांकां गोत्तुना. सो इट इज देयर फर्स्ट क्लास पयलीची तांची ती तरबेती. तशें करता आसतना ते कितें जाता एकच फावटी सकयल पडटा आसतना तो गरुड कितें करता की तो गरुड तांच्या पोंगल्यान वेता तांकां परतून इट हवर्स ओवर इट्स यंग, स्प्रेडिंग आउट इट्स विंग्स, टेकिंग देम अप अगेन. परतून तो कितें करता ताच्या पोंगल्यान वचोन ते पडटा आसतना तांकां सांबाळून तो धरता आनी परतून तो वयर हाडटा गुडांत दवरता आनी थंयच्यान परतून तो गुड उस्तिता आनी सकयल पडचे बरी करता परतून तशेंच करता. दॅट गोस ऑन ते तांकां ते उबोंक ते शिकता म्हणसर. दॅट्स द वे he trains, and that is how God trains his eagles to fly. His people who he has called for great things, he will train them. He will to तांकां शिकयता. तो तांकां कम्फर्टेबल जावन रावंक सोडना. गुडांत बसल्यार कितें जाता तांकां ती तशींच उरती आसली तांकां शिकोवंक तांकां उबोंक जातेना. खंडीत तांकां उबोंक जातेना. गरुडान तशें करना जाल्लें जाल्यार आमकांय आमच्यात कम्फर्ट झोनांत आमी आसले कडेन संतोश बरीत आसून कांय समस्या नासतना आमी आसल्यार आमी कितेंच देवा खातीर करूंक आमी शकना. देखून तो कालें करता आमकां थोडे फावटी आमी आसले कडेन तावन तो आमकां आमच्या गुडांत तावन तो दुस्पटायता. आमकां तो थोडे फावटी दुसऱ्यांक उपयोग करता जावयेत, दुसऱ्यांक तावन उपयोग तशें जावचे बरी करता जावयेत. आमी ते कम्फर्टेबल आसनासतना आमी उबोंक शिकोवंक आमी ताचे ते वाडोवंक त्या प्रेशरांत आसून आमी वाडोवंक आमची कॅपासिटी वाडोवंक तो साध्य करता. सो Psalm 4:1 एक्चुअली RSV वर्शन आमचे कडेन हांगा ना. इंग्लिशान ते वाचता हांव तें कोंकणींत ट्रान्सलेशन ना हांव पळोवंक वचना थंयसर. Thou hast enlarged me when I was under pressure. ओके, RSV बायबलांत तें ट्रान्सलेशन अशें आसा Thou hast enlarged me when I was under pressure. हांव ते वत्तडांत तो वळख जाल्ले ते दाडा म्हाका तूं कितें करताय म्हाका तूं विस्तारायताय म्हाका तूं ते विकसीत करताय तूं म्हाका तूं म्हजी कॅपासिटी म्हजे ते गात्र भितरलें ते सोमचें आसलें तूं घेवचें आसलें तो गात्र तूं आणकी तो व्हड करताय. दॅट इज द मिनींग. ओके, आमच्या दुसऱ्या तूं तें तशें ना तें दीस ते एक समजून करच्या खातीर मात्र ते स्क्रिप्चर हांवें यूज केला. ऑल दॅट डेविड underwent prepared him for the throne. Okay, all that Joseph underwent prepared him for the throne. तो जाल्यार ताका थंय इजिप्तांत हांगा तावन थंय व्हरून
इस्रायल लोकांक बचाव करचे खातीर, इस्रायल त्या कुळयेक बचाव करचे खातीर, इस्रायलीच्या मालगड्यांक ताणें पात्रियार्कांक बचाव करचे खातीर, जीवन सांबाळचे खातीर, तांचे तावन देवाचें काम जावचे खातीर देव सकड ताच्या जिवितांत जावंक सोदता. जाबेजाचें तें मागणें आमी उडास करचें जाल्यार तें कितें मागणें आमचें, जाबेजाचें मागणें तो सांगता, तूं म्हजे सांगता आसून, तूं म्हजे सांगता राव. Oh that you would bless me. तुवें म्हाका आशिर्वाद केल्यार कितलें बरें आसलें देवा, तूं म्हाका आशिर्वाद कर. Oh that you would bless me. म्हाका तूं आशिर्वाद कर देवा. म्हजी घर तूं विस्ताराय, तुजो हात म्हजे सांगता दवर, विघ्नांतले म्हाका निवराय, हांवें दुसऱ्यांक दूख दिनातले बरी तूं कर, म्हजो प्रदेश विस्ताराय. ऑल दॅट प्रेयर. तो तशें जायजें जाल्यार आमकां मागता आसतना, ओके, आमी मागता आसतना गॉड विल टेक अस टू ए प्रोसेस. सुलाबान तें जायना, जस्ट तें केल्लें तक्षण गॉड विल टेक अस टू ए प्रोसेस. आमी ताका आमचें जिवीत समर्पण दियान, तयार रावया, देवान कितें सर करूंक आशेता की तें करूंक. द मोर द टेस्ट ए प्रॉडक्ट अंडरगोस द बेटर युजफूल इट बिकम्स. ओके, फुडें हांवें येदोळ सांगलें प्रमाणे कसलें एका टेस्टिंग त्या सन्निवेशा मुखांतर त्या कळ्ळें ते आसा करतात. कारांक उदाहरण दिवचें जाल्यार कारांक ते आसा करतात, कसले पुरा समस्या येवयेत रोडाचेर, त्या मार्ग ड्रायव्ह करता आसतना कसले पुरा सन्निवेशांनी आसा जावयेत, कसल्या एका फोर्सांत या कसल्या स्पिडांत या कसल्या सन्निवेशांनी मुखार तावन या खंयच्या एका सन्निवेशांत ते वसोंक आसा हाचे खातीर ते तयार आसा गी, ताचे तावन साध्य आसा गी, ते घट रावंक सुरक्षीत रावंक ते पुरे टेस्ट करतात. द मोर ए प्रॉडक्ट एक प्रॉडक्ट खंयचेंय ते पाशार जाता जाल्यार तातूंत तें चड उपयुक्त आयदन जावंक साध्य जाता. सो दुसरी आनी एक संगत आज आमी पळोवया आनी उपरांत हांव आयची स्टडी क्लोज करता. सो ट्रायल्स प्रूव एंड हंबल अस. आमकां ते कितें करतात, रुजू करतात, आमच्या विशयांत एक साक्ष आसा करतात, आमकां एक आमच्या विशयांत एक टेस्टिमनी आसा करतात, एक आमच्या विशयांत एक सर्टिफिकेट टेस्टेड एंड फाउंड हिज कॅरेक्टर इज गुड. आमकां कॅरेक्टर सर्टिफिकेट मेळटा, रायट. स्कुलांत या आमच्या स्कुलांत शिकता आसतना या आमी एक काम सोडून आनी एका कडेन चलता आसतना आमकां एक टेस्टिमोनियल मेळटा, आमकां एक सर्टिफिकेट मेळटा, प्रॉडक्ट्सांक सर्टिफिकेट ऑफ फिटनेस मेळटा, तशें व्हेहिकल्सांक आनी पुरा तशें ट्रायल्स प्रूव एंड हंबल अस एंड ऑल्सो प्रूव अस. हंबल अस एंड प्रूव अस. प्रूव एंड हंबल अस म्हणच्या बदलाक हंबल एंड प्रूव अस. आमी देवाचो फाटलाव करता कित्या खातीर, खंयच्या खातीर म्हणलें आमकां पळोवंक करतात. ओके, आमचे आमी ड्यूट्रोनॉमी 8:15 to 17 म्हणसर वाचया. द्वितीनियम 8वो अध्याय 15 to 17वें वचन म्हणसर आमी पळोवया. हाचे विशयांत इस्रायल परजे विशयांत बरयल्लें आमी वाचता थंयसर. विकाळ स्वरूप आनी विच्छु आशिल्ल्या त्या विस्तार आनी भयंकर अरण्यांतल्यान सुक्या आनी उदक नासल्या देशांतल्यान तो तुजी वाट व्हरून गेलो आनी ताणें तुजें पसवत खडपांतले उदक वळाशें केलें.
ताणें तुका त्या अरण्यांत तुज्या पुर्वजांक कळीत नातलें मान्न खावंक दिलें, तुका खालतो करचे खातीर, तुजी परीक्षा करचे खातीर आनी शेवटीन तुका बरें करचे खातीर ताणें हें सगळें केलें. ओके, सो तुजी परीक्षा करचे खातीर, तुजी परीक्षा करचे खातीर, तुका खालतो करचे खातीर आनी शेवटीन तुका बरें तें करचे खातीर ताणें हें सगळें केलें. ओके, सो let me read in English. ओके, इंग्लिश आनी तेंच सांगता कितें म्हणटा, तुजी परीक्षा करचे खातीर, तुका खालतो करचे खातीर आनी कित्या खातीर हें सगळें करचें कित्या खातीर, निमाणें आखरेक तुका बरें जावचे खातीर. ओके, तें तुका बरें जावचे खातीर, तुज्या बऱ्या खातीर तुका परीक्षा करचे खातीर. कित्याक परीक्षा करची, तुज्या काळजांत कितें आसा म्हणलें कळचे खातीर, तुकाय कळचे खातीर. देवाक ऑलरेडी गोत्त आसा एक्चुअली. ओके, देवाक ऑलरेडी गोत्त आसा, पूण तें तुका कळीत ना. आमी मस्त पटी कितें आमचेच विशांत मस्त उंच रितीन आमी पळयता आनी दुसऱ्यांची आमी जर्ती करता, दुसरी सुकोन पडटा आसतना तांच्या विशांत आमी कठोर रितीन उलयता, तांकां आमी एक कितें म्हणटात, आमकां सक्कड करूंक जाता. आमी वर्ते भाग्यवंत म्हणले बरी आमी थोडे पटी वेव्हार करता जावये, पूण आमकां तें कळना. थोडे पटी देव थोडे पटी आमकां तें कळीत करचे खातीर, आमचे गर्व आमकां कळीत करचे खातीर, आमचे तें खालतेपण नातल्लें कळीत करचे खातीर, आमचे तें क्रिस्ताचो स्वभाव नातल्लें कळीत करचे खातीर, आमचे तें आसलें सुखी आनी आमचें तें आसलें आमचो तें आसलो काळोख तो आमकां दाखोवन दिवचे खातीर, आमी कितले अस्कत म्हणलें दाखोवन दिवचे खातीर. थोडे पटी आमी करूंक शकता, आमी पडोवंक शकता म्हणलें आमकां दाखोवचे खातीर. थोडे पटी देव तसल्या संगतींनी आमकां आमचे तावन तसो हात काडले बरी आमकां अनुभव जावचे बरी तो करता. थोडे पटी सो दॅट वी वील अंडरस्टँड, आमकां समजूचे खातीर, आनी थोडे पटी दुसऱ्यांचे कश्ट समजूचे खातीर आमकां तो पाशा जावन करता. सो दॅट वी वील बी सिंपथेटीक, वी वील बी एम्पथेटीक. दुसऱ्यांक तांच्या कश्टान आमी भागीदार जावचे खातीर, तांकां समजोवचे खातीर आमकां तो करता. थोडे पटी आमकांच समजोवचे खातीर, आमकांच पारखुचे खातीर आमकां तपासणी तो करता. ओके, जेरेमाया 17:9 आमी पळोवया. Also Psalm 51:6. Jeremiah 17:9, 17वा अध्याय 9वें वचन आमी पळोवया. दुसऱ्या सर वस्तू प्रास मनशाचें काळीज कपटी तें बरें करूंक जायना, ताचो ठाव घेवंक कोण शकता. हांव सर्वेस्पर हर एक मनशाक ताचे सालीक आनी करण्याक फावो ती मोजेरी दिवच्याक ताच्या काळजाची परीक्षा करता आनी ताच्या अंतस्करणाची तपासणी करता. ओके, 9 and 10 हांगासर आसा. सो देव कितें करता म्हणून आमकां थंयसर कळटा. कित्याक मनशाचें काळीज तें कपटी म्हणून आमी थोडे पटी आमी तें ओपून घेवंक तयार आसना. ओके, आमी मस्त पटी सांगता आमकां एक नवें काळीज देवान दिलां, येस नवें काळीज दिलां आमकां कळीत आसा, पूण तरी तितलें पुरा आसूनी थोडे पटी मस्त देवाचे सेवक पातकान पडचे आमी पळयता, चिंतूंक नातल्या संगतींनी पडचे आमी पळयता. थोडे पटी आमकांच आमी इतले आमी चिंता की आमचेच विशयान कन्फेशन करता, पूण आमी थोडे पटी पडटा. इट इज ए वेकअप कॉल. आमकां कळोवंक आमकां समजना, थोडे पटी आमकां समजना. सो देवाचे उतार कितें सांगता, मनशाचें काळीज कपटी म्हणून सांगून आमी थोडे पटी सांगता तें ओल्ड टेस्टमेंटान सांगलें, नव्या टेस्टमेंटान म्हणलें. नव्या टेस्टमेंटांत आनी आयच्या ह्या चर्चेच्या हिस्ट्रींत मस्त देवाचे सेवक, मस्त देवान विशेष रितीन उपयोग केल्ले सेवक पडुल्ले आमी पळयता. कित्या खातीर? सेम थिंग, वी डोंट अंडरस्टँड बिकॉज they may have thought about themselves more highly than they should have thought. आणि तांच्या
तांकां देवान उपयोग करता आसतना कॅरेक्टरा विशयान चड तांणी चिंतून जावयेत. दुसऱ्यांची कुमक मागोवंक ते वसोवन जावयेत, आनी एकल्याक सांगोंक आनी एकल्याची सहाय घेवंक ते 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 तितले खालतेपण तांचे ते आसनातले जावयेत. वी डोंट नो, आय एम नॉट स्टेइंग हियर एंड जजिंग एनीबडी. Okay, please don't understand. I'll be the last one to judge because I know देवान खंयच्यान तावन म्हाका ताणें राखलां, बक्षिलां, ताणें रेज केलां म्हूण. ओके, सो these are the possibilities. आमी सबार जाणांचे आमी पळयता आनी आमी तांचे विशयान म्हणटा. एखाद्या वेळा आमी तांच्या जाग्याचेर आसले जाल्यार आमी तशेंच करचें करना. आमकां तसले अवकाश मेळोना जाल्ले वरवीं आमकां या देवान आमकां ती कॅपॅसिटी ना म्हणल्या खातीर आमकां थंयसर आमकां थंयसर पावोंक सोडूना जावयेत. आमचे वयर तसो हात दवरला जावयेत. वी डोंट नो. या आमकां सिंपली वी हॅव नो पॉसिबिलिटी. आमकां तसले अवकाश आमचे ते नातले वरवीं जावयेत. पूण तशें घडटा आसतना आमकां कळटा मनशाचें काळीज कितलें तें कपटी. Nobody can understand. Only God knows. Only God can understand. And God is the one who can protect. He is the one in the end. आखरेक तो जावन आसा. देवाच्या उतरान सांगता, He is the one who is able to keep us from falling. आमकां पडनातले बरी सांबाळ करचो देव मात्र तो जावन आसा. आमचे नथिंग, नो आवर एबिलिटी. आमची एबिलिटी न्ही. आमी कितले प्रयत्न केल्यार देवान आमकां राखचें जावन आसा. आमी कालतेपणान ताचे मुखार आसता आसतना, आमी कालतेपणी ताचे मुखार चलता आसतना, आमी उजवाडान दुसऱ्या मुखार आमी चलता आसतना, आमी दुसऱ्यां कडेन सांगता आसतना, दुसऱ्यांची सहाय घेता आसतना, दुसऱ्यांच्या मागण्याची सहाय आमी घेता आसतना, दुसरे आमचे खातीर मागता आसतना देव आमकां सांबाळटा. सो देखून आमी उदास दवरया. कितें मनशाचें काळीज कपट जावन आसा. देखून आमकां एकामेकाची मागण्याची मस्त गरज आसा. आमी आमचे सविशांत आमी कितें चिंती जाय की ताच्या चड आमी चिंतूंक केदींच नजो. देवाचे उतार सांगता, Psalm 51 verse 6 सांगता, यू डिझायर ट्रूथ इन द इनवर्ड पार्ट्स. म्हणजे भितरल्या मनशांत भितर काळजाच्या गुंडाळ्यांत सत तूं सोदताय. दिस इज द रायट ट्रान्सलेशन. थंयसर कोंकणीन समान ट्रान्सलेशन ना. देखून त्या खातीर हांव सांगता, म्हज्या काळजाच्या गुंडाळ्यांत तूं सत सोदताय. ही गॉड वॉन्ट्स ट्रूथ इन द इनवर्ड पार्ट्स. आमच्या देखून तो आमकां टेस्ट करता, आमकां टेस्टिंगांत वचोंक सोदता. आमकां थोडे फावटी पडोवंक तो अलाव करता. कित्याक आमकां त्या दला कळटा आमी कितले ताचे भायर आमी कितले अस्कत. ताचे भितर आमी रावना जाल्यार, ताणें दिल्ल्या प्रोटेक्शनांत आमी रावना जाल्यार, ताच्या सत्रा भितर आमी रावना जाल्यार कितले अस्कत आमी म्हणलें आमकां पळोवंक तो सांगता. पूण ताचे थंय आमी रावता आसतना आमी बळवंत आसता. ऑल्सो लेट अस लूक एट John chapter 2 verse 23 and 24. Tanto thensar just to reference kali thensar Jesus did not commit to anyone. Mostu jantaka patlav karta asana kitak tanche काळीज तो जाणा आसलो म्हण थंयसर बरयला. Because he knew their heart, what was in man's heart, which was in man's heart म्हण सांगता थंयसर 23-24 जो आमच्या वांजेलान दुसरो अध्याय. पास्काच्या परबा वेळार जेजू जेरुसलेमांत आसतना जेजून केल्ली असर्यां पळोवन सबार जाण ताका सत म्हणूंक लागले. पूण जेजू सक्कड मनशांक वळखतलो जाल्ल्यान तो तांकां पातयलो ना. ओके, आनी ते असर्यां केल्ले वरवीं मात ताची पातय न्ही जाली. ताका सत म्हणूंक लागले म्हळ्यार तो करता म्हण सांगून. पूण तांणी ताका अधीन जावचें. देर इज समथींग मोर फॉलोइंग जीसस. इट इज नॉट कालें आमी कश्टाच्या वेळाचेर परीक्षेच्या वेळाचेर तसो पाटलाव करचें तसलें. सक्कड बरें जाल्लें त्या जाल्यार मात न्ही. इट इज व्हेरी इजी टू फॉलो जीसस वेन एवरीथींग गोस वेल. सो आमी कोण सो मुखार आमी पळयतले आमच्या स्टडीन मेनी आर कॉल्ड ओनली अ फ्यू आर चोजन म्हण सांगून. मेनी आर कॉल्ड ओनली अ फ्यू आर चोजन बेस्ड ऑन वॉट? बेस्ड ऑन युअर चॉयसेस, बेस्ड ऑन युअर रेस्पॉन्स, बेस्ड ऑन तूं कशें प्रतिक्रिया दाखयताय. कश्टांच्या वेळाचेर तुवें आशिल्लें सक्कड मेळनातल्या वेळाचेर तुजें रेस्पॉन्स देव पळयता. And that is what it makes you precious in his sight. तुझे response. He sees what is true within our hearts.
Also Matthew 15 verses 18 to 19. पूण मनशाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता तें काळजांतल्यान उपजता आनी मनशाक तें मेळयता. खोटी चिंतना, खून, प्रद्वार, व्यभिचार, चोरी, फटसाक्स, सोवे शिराप ही सर मनशाच्या काळजांतल्यान भायर सरतात. हिंस मनशाक मेळयतात. ओके, सो हांगासर तें बरयलां. आनी सांत पावलाच्या पत्रांत आमी पळोवचें जाल्यार तो सांगता असलें करतल्यांक देवाच्या राजांत थंयसर प्रवेश ना म्हूण. कोणाक बरयता तो? सभेक तो बरयता. असलें सांगता ते पोरण्यो संगती तुमचे तावन काडून उडया म्हूण सांगता. कुर्साक घालया. कित्याक तुमच्या कुडींत असलें एक नियम ते काम करता आसतना तुम्ही देवाच्या आत्म्याच्या नियमाक वळख जावन ते तुम्ही काडून उडया म्हूण सांगता. कुर्सार खेळया म्हूण सांगून ते we have studied lots of it, so we are not going to go and look at it again. पूण हांगासर आतां हांव ते रावयतां. सो आमच्या काळजांत कितें आसा म्हणलें तें आमकां कळीत करचे खातीर, आमकां निजायकी आमकां कळीत करचे खातीर, आमकां खालतें करचे खातीर, आमकां कळीत जातना मात्र आमी खालतें जाता. आमी कितले अस्कत म्हणल्यार आमकां समजता. नाजाल्यार आमी कितें चिंता? आमच्या विशयांत भोव उंच चिंता आनी आमकां त्या फारिजावा बरी आमी म्हणटले. हांव तो कितें म्हणून हांव पळय सोम्या, हांव इतलें करतां, हांव उपास रावतां, इतलें तुजे खातीर करतां, इतलें तुजे खातीर ससतां, इतलें तुजे खातीर सॅक्रिफायस करतां म्हणल्यार ते गर्व आमचें तें आसा जाल्यार, आनी एकलो तितलें करनातल्या विशयांत आमकां उणें हें आसा जाल्यार देव आमकां बोगसूं दी. तेका लागून आमकां थोडे फावटी चिंतिना, आमी थोडे फावटी चिंतूंक वचना. बट आमी ते वेवहार करतना आमचे ते आमी ते संबंधांत या आमचे कितें आमी उलयत आसतना जावयेत या आमचे तावन येता जावयेत, देव आमकां बोगसूं दी. आमच्या संदेशांत ते येता जावयेत, देव आमकां बोगसूं दी. आमकां देवाचो उजवाड आमचेर पडटना मात्र आमकां तें कळटा. देखून म्हजे तावन आमचे तावन कोणाय तावन तशें जालें जाल्यार देवास आमकां तें कुमोग करूं दी आनी आमी उडास दवरया. आमकां देवाचेर नोंद रावोंक चड आनी चड देवाच्या आत्म्याची कृपा, ताची कृपे वरवीं आमी जियोवचें. आमच्या बऱ्या कामा वरवीं न्ही, आदीं जाल्यार आनी मुखार जाल्यार त्या वरवीं न्ही, ताच्या कृपे वरवीं आनी आमी ताका समर्पण दिल्ले वरवीं ताचें चड आनी चड काम आमचें थंय जाता. आमकां चड आनी चड जेजूच्या सारक्यान तो बदलता. आमच्या काळजांत ताचें राजवट चड आनी चड जाता. आमच्या काळजाच्या हर एका कोणशाचेर ताका आमी अवकाश आमी दिवंक साध्य जाता आनी आमी खालती जावन समर्पण दिता आसतना तो आमकां चड आनी चड ताच्या महिमेक तो उपयोग करतलो. करून दी म्हणली आशा घेवन ह्या स्टडींत आमी मुखार या. नेक्स्ट टायम हांगासर हांव रावयतां. ह्या वेळाचेर आमी मागणें करया, देवाक वेळ समर्पण दिया आनी देव आमचें तें काम करून दी म्हणून वचून दिया. मोगळा बापा, ह्या वेळा खातीर तुका आमी अर्घ दिता. आमच्या सांगाता तूं आसाय, आमकां शिकयताय. आमचें उणेपण आसल्यारय आमच्या सांगाता सोंसणिकायेन तूं काम करताय. आमच्या जिवितांत तूं बदलते आसाय. आमचें मोदें तुजें वर्तेपण, तुजो विश्वासी मोग, तुजी काकूळ तूं प्रदर्शीत करताय देवा. आमच्या आराधनाच्या मोदेगांत तूं महिमा तूं पावताय आनी आमकां चलयताय, आमकां उपयोग करताय. आनी ह्या वेळाचेर आयच्या दिसा तूं आमचे लागीं उलयलय. सोम्या आमी दुसऱ्यांक विशयांत दुसऱ्यांक पळयत आसतना आनी आमचेच विशयांत पळयत आसतना केदाळय आमी गर्वाक पडनाशें. या आमी आमचेच विशयांत आमी कितें चिंती जाय ताच्या चड चिंती नासतना आमी पडोंक शकता म्हणलें उडास दवरून. तुज्या कृपे वरवीं मात्र आमी उबे रावंक शकता म्हणलें. तुजे थंय मात्र आमी तुज्या कृपे वरवीं, तुज्या आत्म्याक अधीन जाल्ले वरवीं, तुज्या उतराक आमी अधीन जाल्ले वरवीं, आमी तुजे मुखार आमी केदाळे समर्पण करून रावल्ले वरवीं आमी तुज्या मुखार आमी उबे रावंक शकता म्हणलें उडास दवरून. आनी तूं आमकां पडोंक सोडनाय म्हणलें उडास दवरून कृतज्ञता बरीत काळजान सोम्या आमकां चड आनी चड तुका समर्पण दिता. तुज्या उतरा खातीर तुका आमी अर्घ दिता. सोम्या आमच्या जिवितांत कितेंय संगती आमच्या सुखे वरवीं जाल्यार ते आनी ते आतांय जाल्यार कोणाच्या जिवितांत आमच्या कोणाच्या जिवितांत तें आसा जाल्यार तें सारकें करूंक तुका अधीन जावन सोम्या तुका थंयसर काम करूंक अवकाश दिवंक आनी आमकां चड आमकां विस्तार रावंक तुका अवकाश कर दिवंक आमकां तूं साध्य कर. सैतानांत हांव कितेंय जाता जाल्यार कोणाच्या जिवितांत सोम्या आमी तें वळखोंक तुका अधीन जावन
तुझ्या उतराक अधीन जावन तुझ्या सभेन दवरल्या अधिकाराक वळोवक जावन तुझ्या अधिकाराच्या त्या 16 17 आमी शाबीत रावोन दुस्मानाक आमी मुखार रावोंक आनी ताका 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 आमचे तान पयस पोर्ण दावोंक ताका ताका करूंक आमकां तूं सुकरपा दी. सोम्या तूं आमकां विस्तारावंक आमचे काळीज पारकून आनी आमकां चड मुखार मुखल्या जिवितान तुका चड महिमा जावचे बरी, चड फळ येवचे बरी आमच्या जिवितान. कितेंय तुवें एलाव केलां जाल्यार, कितेंय तुवें येवंक सोडलां जाल्यार, कितेंय तूं परीक्षा करते आसाय जाल्यार, खंयच्याय संगतींतल्यान पाशार जावंक तुवें सोडलां जाल्यार, कश्टान पाशार जावंक सोडलां जाल्यार, सोम्या आमच्या खंयची पिडा आमी चिंतिल्ल्या प्रमाणे आमकां गुण जायनासतना तूं कितेंय आमकां सांगोंक आशेताय जाल्यार देवा आमकां तूं काकूळट दी. आमकां कोणायक कळीत ना सोम्या, आमी सांगोंक शकना आनी एकल्याक पिडा आसल्या की आमी सांगचें न्हय हांगासर, या आमी सांगोंक शकना, आमी वसना सोम्या, कित्याक आमकां कळीत ना, तुका मात्र कळीत आसा. तुवें कितेंय एलाव केलां जाल्यार तें पळोवंक तूं साध्य कर आनी तुका समर्पण करता आसतना आनी दुस्मानाच्या मुखार आमी रावता आसतना ताका आमी रेब्यूक करता आसतना तुजेर रावन सैतानाक आमी मुखार रावता आसतना सोम्या तुजें काम आमचें थंय जावं दी, तुजें काम तुज्या सभेच्या लोकां थंय जावं दी. सोम्या हांगासर तूं आशिर्वाद कर आनी खंयचेच सोम्या आमी ते उतार येता आसतना खंयचेय तातूं दुस्मान खंयच्याच रितीनी आमचे नेनारपण ताणें दुरुपयोग करीन अशें. आनी आमी कितेंच आमचे सुवयर तुवें दाखोवन दिनातलें खंयचेय आमी इंटरप्रेट करूंक सोडनाका सोम्या. हांगासर आशिल्ल्या सर एकल्याची मोनान काळजां तुज्या हातान हांव समर्पितां. लेट नो कंडेमनेशन, देर इज नो कंडेमनेशन इन क्रायस्ट जीसस. तुझे उतरांत स्वस्थ सांगता क्रिस्त थंय कोण आसा गी ताका रक्त मासा प्रमाणे कोण जियेना गी, क्रिस्ताच्या आत्म्याक कोण अधीन जाता गी, तांचे वयर न्याय तीर्प फैसल ते नाच ना म्हूण तुझे उतार सांगता. देखून सोम्या तुवें दाखोवन दिल्लें आनी तुवें उजवाड दिवन तूं आमच्या काळजांत उलयनातलें खंयच्याच उतार दुस्मानान आमचे विरोध उपाय अशें तूं आमकां सांबाळ, तूं आमकां सुटका दी आनी तुजे उतरांत हांव चड आनी चड तुजे उतार समजोवंक आमकां साध्य कर. कोणाक ते समजोवंक नांगी तांणी सूख रितीन ते घेनासतना तुजे उतार ते समजत आसतना बापा तुजे सता मुखांत सत आमकां कळी जातलें आनी सतांत आमकां सुटका जातली म्हणलें ते उतार आमी उडासा काडटा आनी तुवें ते सत आमकां संपूर्ण उगडापय करता म्हणसर खंयचेंच एक तीर्मान घेनाशें चलोवंक हांगासर आसल्या म्हणजे भावांक आनी भयणींक तूं साध्य कर, आशिर्वाद कर, तुज्या समाधानान तूं धाड, तुका महिमा जावचे बरी तूं आमकां उपयोग कर. मुखल्या दिसांनी चड आनी चड तुज्या उतरांत वाडोवंक आनी तुजे उतार सारक्या रितीन ते अर्थ करून घेवंक सोम्या तूंच उगडापण दी, तूंच आमकां चलय, तुका महिमा जावं दी, तूं आशिर्वाद कर म्हूण आमी मागता जेजूच्या पवित्र नांवान. आमेन आमेन आमेन.